Soresporacia mondiran Anonan bitor soruya Diso aito amche porbeto Norvegit rotun gavya Sorbam cetare tai korun Suntosanula soruya Kushik borunam chikaza Deva purbi moima Nirontori diuya Hallelujah, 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 hallelujah. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा खुशाल जावन आमकां दोन कारणां आसात. पयले सुवातेर आयज आमी भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या स्वर्गावरणाची दोबाजीक परब मनयता आनी दुसरे सुवातेर आमी आमच्या देशाचो स्वतंत्रतायेचो दीस पाळटाव. आयज ह्या पवित्र मिसाची भेटेचो विशय देवान आमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्यान. भाग्यवंत आंकवार मारिया ह्या संवसारान न्हयच फकत आपूण स्वतंत्र अस्तोरी कशी जियेली, पूण आख्ख्या संवसाराक स्वतंत्रताय मेळूंक सोरेस्परा देवाक सहकार तिणें दिलो आनी ताकाच लागून देवान तिका कुडी ओतम्या सयत स्वर्गावरण फावो केलें. आमच्या भारताच्या सुटके झुजाऱ्यांनी फिनग्याच्या अधिकारा आड झुजून आमकां गुलामपणांतली मेकळीं करून स्वतंत्रताय फावो केली. आयचो विशय आमच्या मनान दवरून भाग्यवंत आंकवार मारिया पोरी स्वतंत्र देवाच्या भुरग्यांक सोबता तसलें पातकां मेकळें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमी जियोंक देवाची कृपा आमचेर मागुया. तशेंच सगळ्या आमच्या फिरगोजेंतल्या शेतकार भावा भयणांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर आनी वावराचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद आमी मागतना आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांचेर आनी लोकांचेर आनी तेच परी आयज आमच्या दोन प्रांतांत धामांच्या मिसावांचो दीस पाळटाव म्हणटोच त्या लोकां आनी थंय वावर करतल्यांचेर देवान शुभ आशिर्वाद घालूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, हेल मॅरी ह्या पुस्तकाचो बरोवपी मॅरी ह्या उतराचो अर्थ म्हणल्यार एक्सलन्स, उत्तम अशें तो आमकां सांगता. मोगाच्या न्हू, जशे परी आतांच आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, आयज आमकां खुशाल जावंक दुपेट कारणां आसात. पयले सुवातेर आयज आमी आमच्या भाग्यवंत आंकवार मारिया स्वर्गा वरणाची दोबाजीक परब मनयता आनी दुसरे सुवातेर आमी सगळीं भारतांतलीं नागरिकां आमच्या देशाचो स्वतंत्रतायेचो दीस आमी पाळटा. तर आयज आमी ह्या दोनूय समारंभा पासत पवित्रित्वेक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान दिनवासतना आमा सोमेस्तांचेर, आमच्या शेतकार भावा भयणांचेर, आमच्या धामांवच्या मिसावांत वावर करतल्या जावं याज्ञीक आनी लौकीक भावा भयणांचेर भाग्यवंत आंकवार मारयेचे मोजतीन शुभाम आशिर्वाद पडूंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमी खालतिकायेन आमचे मागणे बापा मुखार आमी दवरुया. आनी जायते फावटी सायबिणीची देख घेवन
आमच्या आपोण्याक सोंपता तसलें आमी जिवीत जिवंक चुकल्या जावं आमच्या देशाच्या बरेपणा पासत आमी वावरूंक तितली उमेद दाखोवंक ना, आमी बरी फुडारी एकामेकाक जावंक ना, देखून ह्या वेळार मिसाचे सुरवातेक आमच्या चुकीचें, आमच्या पातकांचें आमी देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवान मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Somia, somia kakut kor. Somia, somia kakut kor. Somia, somia kakut kor. Kakut kor. Krista, Krista kakut kor. Krista, Krista kakut kor. Krista, Krista kakut kor. Kakut kor. Somia, somia kakut kor. Somia, somia kakut kor. Somia, somia kakut kor. Kakut kor. Moima deva usorgi ani shanti tajaisha sonsari. Sorvespora deva sorgi charaya sorpodvedar deva deva baba. Ami tuka namaskar kortam. Ami tuka dirvahastam. Tuja tor moimo bapaso. Ami tuka wakantam. Moimam deva usorgi ani shanti tajaishta sonsari. Somia Jesu Krista Baba Jai Klyat Sputa. Somia Deva Deva Cheshelye Tu Sonsara Che Papkatayam Chikakut Kakut Kor. Tu Papa Chaus Vyagosnai Amche Magne Aikunge Moimam Deva Usorgi Ali Shanti Tajaisha Sonsari. Kityak povitratmya sagati. Deva Baba Che Moimin Jesu Krista. Eklots tu povit, eklots tu isvor, eklots tu pormesvor. Moimam Deva usorgi ani shanti tajaishta sonsari. Amen. प्रार्थुया.
सर्व राष्ट्राच्या दोनी आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसाक तुवें आंकवार मारी कुडी ओतम्या सयत सर्गीचे मोहिमेक उबारून वेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुझे जाणवायेची आनी मोगाची वळखूण म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता. आमचे स्वर्गीचे मायेच्या आसऱ्या खाल भारत मातेची सोमेस्त भुरगीं सोर वायटांतली सुटोवन ओतम्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गार सुखेस जिविताची बोरती भोगूंक पावून आमच्या सुमया तुझ्या पुता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उज्यान जुदिताक म्हणलें, म्हजे धुवे, संवसारांतल्या सगळ्या अस्तिऱ्यां भितर भोव वर्त्या सोरेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रचलेल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखयल्यांचें मुस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलेलो विस्वास मनशाच्या मतींतलो कधीच उबो वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सगळा उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुभाम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावल्या तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक जाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीत चलून आमच्या गोरतान तुवें वाटायली. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताल्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा कालीज म्हजें. सगळीं आमी आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा कालीज म्हजें. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा कालीज म्हजें. म्हज्या देवा सोवें बोल म्हाका मेल्लें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा कालीज म्हजें. बोलिस्ताचें दोनूय मोडलें, पूण अस्कोंताचें बोल वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसोडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वाचती बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांच्या आवयक आतां बुजवण ना. जबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा कालीज म्हजें. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, खोणान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच धरणीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा कालीज म्हजें. गरिबांक तो दुल्लींतली उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा कालीज म्हजें. भागिवंत पावलून गालासेकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आपले सोतेची जावंक तुमकां आपयल्यान, पूण आपले सोतेच्या निबान मात कुडीच्यो खोश्यो फाळी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी सुमूर्त
एकाच उतरान आठापल्या, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर. कित्याक एकामेकाक घास मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्या. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खुश्यो पाळूंक तुमी पावची ना. कुडीच्यो खोश्यो आत्म्यांचेर आड आनी आत्म्यांच्यो खोश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात. देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. Zoe sorbes spora, Zoe sorbes spora, Zoe sorbes spora, Zoe sorbes spora. आतांच्यान सगल्यो पिनकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Zoe sorbes spora, Zoe sorbes spora, Zoe sorbes spora, Zoe sorbes spora. Survispor तुमचे सवे यासू, तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima तुका सोम्या. मारयेन म्हणले, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या थारोका सोवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणगा म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो तांणी. सर्व बलिश्ट तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता. पिणगेचे पिणगेक ताची दया. आपल्या भावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गर्व धरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता. खालत्या मनशाक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या धेण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणाक घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक निते खाली केल्ली भासावणी पाडली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, जशे परी आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, आयज आमकां आख्ख्या संवसारांतली कातोलीक पवित्र सभेक जावन आसा खुशालकायेचो दीस. पयले सुवातेर आयज आमी आमच्या सर्गीची आवय भाग्योंत आंकवार मारिया हिच्या स्वर्गा व्हरणाची दोबाजीक परब आमी मनयता.
आनी दुसरे सुवातेर आयज आमच्या भारतांत देशाचो स्वतंत्रतायेचो दीस आमी पाळटा. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयची ही सायबिणीची कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हरणाची परब आमी मनोवन पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार कसले भावार्थाचें सोद दवरूंक सोदता काय पयले सुवातेर आमी उगडास दवरूंक जाय तें म्हणल्यार दीस वर्ल्ड इज नॉट आवर परमनंट होम. हो संवसार न्हय जावन आसा आमचो सासणीक घोराबो. मरणा उपरांत आमकां सासणीक जिवीत आसा आनी ताकाच लागून जर तर आमी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 2 वाचल्यार आमकां मेळटा जेजू आपल्या शिसांक सांगता, स्वर्गार म्हणटा तुमकां स्वातो आसात आनी ह्यो स्वातो तुमकां तयार करूंक हांव वेता. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आयज जेन्ना आमी भाग्योत आंकवार मारिया हिचो आमी कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार प्रवेश जालो ताची आमी परब मनयतना आमच्या जिविताक आमच्यान कसलो संदेश घेवंक जाता काय. एका पुस्तकान एक बरोवपी एक राजा आनी ताच्यो तेग पोतिनी आसल्यो ताची खबर सांगता. ह्या राजाची पयली पोतीन पळोवंक खूब सोबीत दिसताली आनी ताकाच लागून हो गिरेस्त राजा ही आपले पोतिनी बरोबर सुबेज वेळ सारूंक वावुरतालो. उपरांत ताची राजाची दुसरी पोतीन ती तितली सोबीत दिसनासली आनी ताका लागून ताचे बरोबर इल्लोसो उणो वेळ तो सारतालो. आनी उपरांत राजाची तिसरी पोतीन ती पळोवंक तितली सोबीत नासली आनी ताकाच लागून ताजेशी वचोंक पासून हो राजा वाजेतालो. एका दिसाक अशें घडटा, हो राजा सामको मरणाचे तोडीर पावता आनी ह्या वेळार दोतोर राजाक म्हणटा की ह्या दुवेंसांतली तुका सुटका ना, ह्या दुवेंसान तूं मरतलोय. आनी ह्या वेळार गिरेस्त राजा खूब दुखी जाता. पूण उपरांत ताका उगडास येता आपणाच्यो 3 बायलो आसात, आपणाचे इतले चाकर आसात, इतलीं आपली इश्ट मित्रां आसात, तांकां आपूण मरणा उपरांत आपणा बरोबर घेवन वेतलो अशें ताचें मन जाता. आनी ह्या वेळार जेन्ना तो आपल्या पोतिनी लागीं विचारता, सोबीत आसली ती पोतीन म्हणटा आपणाक ह्या संवसाराक आनी थोडीं वर्सां रावूंक जाय म्हणटो जावं तुजे बरोबर मरणा उपरांत येवंक सोदिना. दुसरी पोतीन आसली ती म्हणटा आय शॅल एकम्पनी यू टील युअर ग्रेवयार्ड. तुजो फोण आसा थिंगा पासून आपूण तुजे बरोबर येतली. आनी तिसरी पोतीन जाचेर तो नदर पासून घालिनासलो तिचे लागीं तो वेता आनी कसल्या वेळार ही ताची पोतीन म्हणटा आय शॅल एकम्पनी यू इवन आफ्टर युअर डेथ. प्रितीच्या भयणी भावनो, हे खाणयेचेर 3 बायलांचे नदर घालून आमच्यान सोर करूंक येता. पयली सोबीत वस्तुरी जावन आसा आवर आउटर एपियरन्स ऑफ द बॉडी. आमची भायली सुरोवपाय आमी जाणा आमी कितलो वेळ आमची कूड सोबीत करूंक, आमची कूड मजबूत दवरूंक आमी वेळ इबाडटा ताची आमकां सगल्यांक खबर आसा. दुसरी बायल आमच्यान म्हणूंक येता आमचे फ्रेंड्स, आमचे रिलेटिव्स आमी जाणा कितलो वेळ आमी तांचे बरोबर सारता तो. आनी तिसरे बायलेक आमच्यान सोर करूंक येता ती म्हणल्यार आमच्यो ओत्मीक गरजो, जें कितें आमी देवाच्या आदारान ह्या संवसारान बरें जिवीत जियेता तेंच आमी घेवन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखार आमी निमाणे जोडटेक आमी वेतले. प्रितीच्या भयणी भावनो, जर तर आमी भाग्योत आंकवार मारयेच्या जिविताचे नदर घातल्यार आमकां मेळटा भाग्योत आंकवार मारया जल्मान ती मरो पर्यंत सदांच आपणाक देवान दिलोल्या आपोवण्यांक ती विस्वाशी रावली. आयचो विशय आमकां तेंच आमकां सांगता. देव आमकां स्वतंत्र जावंक म्हणटा देवान आमकां आपयल्यांत. आयचें पयलें वाचप जावन आसा जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप आनी थंयसर आमकां मुखेल पात्र कॅरेक्टर जावन आसा जुदीत ही अस्तोरी. जेन्ना इस्रायल पर्जा दुस्मानाच्या हातान सांपडटा असल्या वेळार जुदीत अस्तोरी भियेनासतना आपल्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावून इस्रायलाच्या दुस्मानाक जिवेशी मारून तांकां सुटका दितात.
जाल्यार आयचें दुसरें वाचप जावन आसा भाग्योन पावलून गालासीकारांक बयलोले चिटी वेले वाचप आनी ह्या पुस्तकान जावं हे चिटीन आमकां भाग्योन पावलू पयलेच वडीन गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 13 आमकां उगडास करता दोज हू आर लेड बाय द स्पिरीट ऑफ गॉड आर कॉल्ड टू फ्रीडम म्हणजे तो सांग जी कोण म्हणटा भावां भयणां देवाच्या आत्म्या प्रमाणे जियेता तांकां म्हणटा देव स्वतंत्र जावूंक आपयता. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या संवसारांत आमी आमच्या आपोण्याक विस्वाशी रावून स्वतंत्रतायेची जिवीत जियेतना म्हणटा ह्या संवसारांत दोन भाशेचे म्हणटा आमकां आडकोड्यो जावंक येता. पयले स्वातेर भाग्योन पावलो म्हणटा आपले सत्तेची जावूंक देवान तुमकां आपयल्यात. ह्या सत्तेच्या निबान म्हणटा मात कुडीच्यो खुशयो पाळी नाका म्हणटा आमी हें करून सत्ते पासो जियेता आसतना म्हणटा आमी कुडीच्या खुशयां फाटल्यान म्हणटा आमी धांवूंक शकतात. आनी ताकाच लागून तो कितें म्हणटा ह्या संवसारांत तुमी जियेता आसतना एकामेकाचो मोग करात. दुसरे स्वातेर आमकां भाग्योन पावलो सांगता ह्या संवसारांत म्हणटा आमी आमचें जिवीत जियेता आसतना म्हणटा आमकां संवसार खुशयो दाखयता त्या प्रमाणे म्हणटा तुमी चलूं नाकात पूण म्हणटा पवित्र आत्म्या प्रमाणे चलात. आनी जर तर असलें तुमचें जिवीत जालें जाल्यार म्हणटा तुमी सगळीं ह्या संवसारांत देवाक मानवलोली जावंक पावतल्यात. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमी भाग्योंत आंकवार मारयेचें तुस्त गीत ती देवाक उबारता ताची खबर आमी आयकल्या. आमी पळयता ह्या मारयेच्या तुस्त गितां 4 म्हत्वाच्यो वस्तू आमकां सायबीन माय शिकयता. पयले स्वातेर गॉड वॉज सब्जेक्ट ऑफ हर हिम. आमी पळयता जें गायोन तुस्त गीत सायबीन मायच्या शुभ वर्तमानांतल्यान गायता तातूंतल्यान आपल्या देवाच्या पुताची आवय जावंक संदी मेळ्ळ्या देखून आपणाची व्हडविकती गायना पूण देवाची व्हडविकती ह्या गायनांतल्यान गायता. दुसरे स्वातेर आमकां मेळटा तें म्हणल्यार गॉड वॉज हर सेवियर. आमी जाणाव देवान सांगलोलें सोडवोंडार धाडटलो आनीक सायबीन माय ह्या सोडवोंडाराक रावताली आनी ताकाच लागून ह्या गितांतल्यान सोडवोंडाराची ती तुस्त गायता. तिसरे स्वातेर आमकां सायबीन माय शिकयता तें म्हळ्यार गॉड वॉज टू बी प्रोक्लेम. सदांच म्हणटा देवाची व्हडवीक आमी गावूंक जाय. कित्याक लागून? बिकॉज ऑफ हीज पावर, देवाचे पदवेक लागून. दुसरे स्वातेर बिकॉज ऑफ हीज होलिनस, देवाचे पवित्रतायेक लागून. आनी तिसरे स्वातेर बिकॉज ऑफ हीज मर्सी, देवान आमचे सोबें एदी व्हडली काकूट दाखयली. ताकाच लागून म्हणटा सायबीण माय आमकां शिकयता आमी सदांच देवाची व्हडवीक आनी मोहिमा आमी गावूंक जाय. आनी चवथे स्वातेर आमकां सायबीण माय आपल्या तुस्त गितांतल्यान संदेश दिता ती म्हणल्यार देव ह्या संवसारांतलीं तत्वां आसात ती उरफाटी सायबीण मायच्या गितांतल्यान करतात आनी उरफाटी 3 भाशेनी आमच्यान वांटूंक येता. पयले स्वातेर आमच्यान म्हणूंक येता मॉरल रेवल्युशन. आमच्यान ताका म्हणूंक येता जशे परी लूक चॅप्टर 1 वर्स 51 आतांच आमी आयकलां, काळजान घर धरतल्याक देव दुस्पटायता. म्हणटो जीं चिंततात आपूण जावन आसात व्हडली मनशां मुखार देवा मुखार तांकां म्हणटा तांचे मदें तांकां म्हणटा देव स्कॅटर दुस्पटायतलो. दुसरे स्वातेर आमकां मेळटा तें जावन आसा सोशल रेवल्युशन. आमच्यान म्हणूंक येता समाजीक क्रांती. आमी जाणा जर तर आमी उत्पत्तीचें पुस्तक चॅप्टर 1 वर्स 27 वाचल्यार आमकां मेळटा we must never make a difference between what person is and what person does because we have God's special God given identity and our identity is that we are the children of God. मोगाच्या भयणी भावनो सायबीण माय आमकां शिकयता लूक चॅप्टर 1 वर्स 52 की आमी सगळीं जावन आसात देवा मुखार एक, आमी जावन आसात देवाची भुरगीं. आनी तिसरे स्वातेर आमकां ह्या गितांतल्यान मेळटा तें जावन आसा इकॉनॉमीक रेवल्युशन. आमच्यान म्हणूंक येता आर्थीक क्रांती. तातूंतल्यान आमकां कसलो संदेश देव दिता काय लूक चॅप्टर 1 वर्स 53
कितें म्हणटा सायबीण माय भुकेलोल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही बोळ घेवन आमच्यान पळोवंक येता आमच्या देशान देखून जेन्ना कितें डेव्हलपमेंट जाता, जेन्ना कितें प्रॉफीट जाता, तेन्ना आमी जाणां थोड्याच मनशांक ताजो फायदो जाता, ताजो इंट्रस्ट मेळटा. पूण आमकां ह्या इकॉनॉमीक रेवल्युशन, आर्थीक ह्या क्रांते वरवीं आमकां सांगूंक सोदता की जें कितें बरेंपण फायदो जाता तें सगल्यांक एके भाशेन आमी वांटूंक जाय. आनी ताकाच लागून हालींच एक चॅनलाचेर एक मुवी आयिल्ली आनी त्या मुवीचें नांव जावन आसा कमांडो पार्ट 2. आनी थंयसर आमकां मेळटा जो मेन एक्टर आसा तो बँकॉक म्हणटा थंयसर ब्लॅक मनी आसा ते हाडूंक वेता आनी उपरांत ते मेळटोच ते न्हय सरकाराक, पूण जीं बाबा भयणां गरीब आसात, शेतकार आसात, जीं कश्टवतात, वळवळटात, तांच्या जण एकल्याच्या एकावंटान ते सगळे पयशे घालतात. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, मारयेच्या तुस्त गितांतल्यान देव ह्या संवसारांक आयच्या काळार 3 भाशेची रेवल्युशन्स, क्रांती, मॉरल रेवल्युशन, सोशल रेवल्युशन आनी इकॉनॉमीक रेवल्युशन करूंक सोदता हें सोद आमकां भाग्योंत आंकवार मारिया शिकयता. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज जेन्ना आमी भाग्योंत आंकवार मारिया कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार गेली, ही दोबाजीक परब आमी मनयता आसतना आमचे सर्गीचे आवय कडल्यान आमी कितें शिकूंक येता काय, पयले सुवातेर तिजे भाशेन आमी भावार्थाची मनशां जावया. जर तर आमी लूक चॅप्टर 1 वर्सीस 26 to 38 वाचल्यार आमकां मेळटा जेन्ना बोडवो घाब्रियल सायबीण माय सोरची येता देवाच्या पुताची आवय जावंक तिका विचून काडलें सांगता तेन्ना आंकवार कशी गोरबेस्त आसा तेन्ना पासून ती भियेता खरी, पूण देवाच्या उतराचेर ती पातयता. म्हणटच तिचे भाशेन सगळ्या वेळार आमच्या दुखान, आमच्या कोश्टान, आमचे पिडेन आमी सायबीण माय भाशेन भावार्थाची मनशां जावया. दुसरे सुवातेर लव फॉर द वर्ड ऑफ गॉड, देवाच्या उतराचो आमी मोग करूंक वावुरया. जो तो आमी लूक चॅप्टर 1 वर्स 38 वाचल्यार आमकां मेळटा. सायबीण माय म्हणटा, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणें. सायबीण मायक देवाच्या उतराचो अणभव खंय मेळ्ळलो काय, जर तर आमी आयझाया चॅप्टर 7 वर्स 14 वाचल्यार आमकां मेळटा. इजायस प्रवादी आहाजा कडेन उलयता आनी म्हणटा, देवा लागीं म्हणटा तूं एक खुणा माग, जावं संवसारांतली जावं संवसारा वयली. आनी कसल्या वेळार आहाज म्हणटा आपूण देवा लागीं खुणा मागना, आपूण देवाची तपासणी करूंक सोदिना. आनी ह्या वेळार इजायस प्रवादी देवाच्या नांवान आहाजाक सांगता, तूं म्हणटा देवा लागीं खुणा मागिना काय, पूण म्हणटा देवूच एक तुमकां खुणा दितलो आनी ती म्हणल्यार एक आंकवार अस्तोरी गोरबेस जातली, ती एका पुताक जोम दितली आनी इमानुएल आमचे मोदें देव हें नांव तुमी ताका दवरचें. तर प्रितीच्या भयणी दुसरे सुवातेर सायबीण माय भाशेन देवाच्या उतराचो मोग करूंक आमी वावरुया. आनी तिसरे सुवातेर गरजेवंतांची आमी सेवा करुया. जर तर आमी जॉन चॅप्टर 2 वर्सीस 1 to 12 वाचल्यार आमकां मेळटा, काना गांवांत सायबीण माय ताजे शीस आनी जेजू लग्नाक वेतात. सोरो सोंपता, अकोल न्हवरो लोजेक पडपाचो वेळ पावता आनी कसल्या वेळार सायबीण माय आपलो पूत जावन आसा देवाचो पूत हें वळखून घेता आनी तांकां लोजेंतली ती वाटयता. तेच भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानाची निमाणी बोळ लूक चॅप्टर 1 वर्स 55 आमकां मेळटा. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. म्हणटच सायबीणीच्या आख्ख्या जिवितान आमकां मेळटा ती दुसऱ्या पासो जियेली आनी तिकाच लागून एके भाशेन आमकां सायबीण माय सहकारीन कशी देवाची जाली, ताच्या पुता वरवीं आमकां सोडवण फावो जाली. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी भाग्योंत आंकवार मारेच्या सर्गर वरणाची दोबाजीक परब मनयतना आमच्या देशाचो आमी स्वतंत्रतायेचो दीस पाळटना, आमच्या धर्म प्रांतांत धामावच्या मिसावाचो दीस आमी पाळटना आमी सायबीण माय भाशेन सगळ्या वेळार भावार्थाची मनशां जावूंक, देवाच्या उतराचो मोग करूंक, गरजेवंतांक जो आमचे बरोबर जियेतल्यांक, जो आमच्या देशांतल्या भावां भयणांक आमचो सगळो आदार सहकार आमी दिवंक आमी वावरूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागुया.
सगळे आमी पिरावया आनी ह्या वेळार आमच्या भावार्थाची उच्चारणी आमी करुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करवीं सोमलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तुवें तांक जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो सगळे खालतीकायेन आमी पवित्रित्वे मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले पोरजेक गुलामपणांतली मेकळी जावन उलो कोत्ताना आपल्याच जिवितान पयले ते स्वतंत्र जिवीत जिवंक पोरजेक नमुने ते जावन बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक हुर्बेन वावुरले. तशेंच आमच्या भारताच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करून पावलां मारून तांकां बापा लागीं बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी पातकी सैमाच्या खुशा परमणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणे परमणे चलोवंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी कोरोना व्हायरसाच्या रोगाक लागून कितलींशीं आख्ख्या संवसारांतलीं भावां भयणां मरोन गेल्यात. ह्या रोगाक बेगीनच इलाज सोदून काडून कश्टावतल्यांक पेकोवणी फावो जावन आनी तांची सेवा कोत्तल्यांक देवान सुरक्षीत सांबाळून आनी मरोन गेल्यान तांकां सर्गीचो मुकूट फावो करूंक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या पिरगोजींतलीं भावां भयणां आपल्या कुटुंबाच्या उदारपसणा खातीर जी परदेसांत वावर कोत्तात तांकां देवान ह्या मारेकार दुयेंसांतलीं निवारूंक तशेंच आमच्या शेतकार भावा भयणीच्या वावराक देवान सुबाम पीक दिवंक आसमतू सायबिणेक फुडें घालून बापाचो आशिर्वाद तांचेर मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीच्या बापाक ह्या वेळार भाग्योंत आंकवार मारेक
फुडें दवरून कांय आमची मागणी आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत, देशाच्या फुडाऱ्यां पासत, संवसारांतल्या लोकां पासत आनी आमच्या गांवच्या पासत आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजी कशी जाल्यार ही सगळी आमची मागणी तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बेटोने गीत घेऊया. C17, page 35, page 35. Goa konyo bare kogyo undianza tachiwa poso. Moja baba boyni wanda Jesu bituji moje misa betom zata monsha. Jiwa undo poson kore monshang soru jili soru kushen bapa Jesus ove Bopta tuka jiwit moje munshang soru jiwit soru kushen bapa Jesus ove Bopta tuka jiwit moje. मोगाच्या आमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाकारी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सुर्गीच्या बापा, आंकवार मारेच्या दोबाजीक स्वर्गा व्हरोना दिसाक ह्या तुज्या अपूर्व धेड्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें धाराळ धेड्यांनी भरलोले आमचे भुंयीतलीं ही दानां तुका संतोशान वपून दिता. त्याच बरोबर समेस्त आमच्या बाबा भयणीचो वावर कोश दुकां संतोश हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची ही भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वपदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो हो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सोडमणेचें प्रथम फळ. तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या गासांतली सुटयली आनी कोशेस आमचे सोपून स्वतंत्रतायेची कुणा आनी बरबसो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसाक तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गीच्या सरदुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povi, povi, povi,
Dolbarazo sobres fortun. Povit, povit, povit. Dolbarazo sobres fortun. Sorgali sosar bolia. Tuja voivova. Sorgali sosar bolia. Tuja voivova. Usorgi, usorgi, usorgi tuka zoison. Sorves poracina hazi, yedata Sorves poracina havi, yedata Usorgi, usorgi, usorgi tuka बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी बुडले. तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटभर घोटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप आमच्या घोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावां भयणाची किरीत भाशेन आमच्या गांवची शेतकार भावार्थ्यांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयच्या दिसाक आपलो जोम दीस आपले लग्नाचें वरस पाळटात. आमची शेतकार भावां भयणां तेच भाशेन कोरोना व्हायरस साबून कोश्टवतात त्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदुतां, भाग्यवंत आना आमची आस्कारीन, भाग्यवंत जुजेवाज
आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आयची परब आमकां भाग्योंत आंकवार मारिया भाशेन पातकांतली मेकळी जावन पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमच्या आपोण्याक विस्वाशी रावूंक आमकां आपयतात. तर हीच आमची मागणी बापा मुखार दवरून जेजून शिकयलोले मागणे आमी सगळे खालतिकायेन आमी उच्चारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे सोल्याक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताल्लेक पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय, कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे विसवळणे वरवीं आमकां देशेवतल्याक सासणाचे जिवीत दिलें. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी शिवंक वेतां ती आमची जोडटी आनी काळ साडी नासूं तुजे काकतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओको दिवं. हो जावन आसा जेजू आमचो सोरबुंडार, जाका भाग्योंत आंकवार मारयेन आपल्या कुसव्यान आकारून हाडून संवसाराचे सोडवणे पासत बोपून दिलो. तर ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवन ताच्या आवय भाग्योंत आंकवार मारये भाशेन आमच्या आपोवण्याक आमी विस्वाशी रावंक सोदता ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. क्रिस्त प्रसाद गीत घेऊया. D6 पेज 49, पेज 49. बाबोयनी
आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो घरांत मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्या तुमी करता तितले खरें सांगता म्हाका पावले घरांत मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितले खरें सांगता म्हाका पावले. जेजू मोगाला भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आयलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजी सुरशिला कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापाक मोहिमेक पावलोले आंकवार मायेच्या मोहिमेबंद पुताची कूड आनी रगत संतोश भरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणें आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाची उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद पडून आमच्या देशान नीत शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी सोमेस्त आंकवार मारेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुखेश जिविताचे बोर्तेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं तुज्या पुता जेजूचे नांवी. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या वेळार संदी घेता आमच्या फिरगोजेंतल्या सगळ्या शेतकार भावा भयणीच्या नांवान जावं आमच्या फिरगोजेन आमकां आदार दितल्या शांती निवास ह्या घरांत रावतले माद्र भयणीच्या नांवान आनीक म्हज्या नांवान सगल्यांक तुमकां भाग्योंत आंकवार मारेच्या स्वर्गा भरणाची दोबाची परब आनीक आमच्या देशाचो स्वतंत्रतायेचो दीस आवडेता. सायबीण मायचे मजतीन आमच्या शेतकार बाबा भयणाचेर आमच्या देशाचेर आनी किरीत भाशेन सांत आना ओलावलीच्या फिरगोजेच्या वांगड्यांचेर देवान सुभाम आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. तर आतां किरीत आशिर्वाद आसा आमच्यो मानो बागोवन हो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमच्यो मानो बागोवया. आमच्या मोतीचो आनी काळजाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठावूं. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओत्रेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोवे सदांच आसूं. सायबीण माय भाशेन सगळ्या वेळार देव आपोवण्यांत विस्वाशी रावूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.